आमचे इंडियाचे माजी प्रधानमंत्री जी आमचो मनमोहन सिंग जी आसा ते काल राती आमकां सगळ्यांक सोडून गेले। हांव मागता तांकां लागून की त्यांच्या आत्म्यांक शांती दिवची, तांकां देवान बरे भशेन तांकां आत्म्यांक शांती दिवची, त्यांच्या फॅमिलीक आनी तांकां सगळ्यांक हांव बरें हें मागता। त्यांच्या दुखान आमी सामील आसा अशें म्हणटा आमचे सवेरा ट्रस्टा कडसून आमी त्यांच्या दुखान आमी सामील आसा। मनमोहन सिंग जे आसलेले 2 फावटी आमचे प्रायम मिनिस्टर इंडियाचे आसलेले, तेंच्यांनी त्या दोनी टर्मान इतले बरे तेंच्यांनी काम केल्ले की इतले मन मेळोळे आसलेले, इतले थंडपणान ते काम करताले। तांकां प्रत्येक सब्जेक्टा बद्दल ते कसल्याय सब्जेक्टा बद्दल ते उलयताले। जावं ते आवटसायडर कंट्रीन सुद्दां गेले जाल्यार थंय कशें करून उलोवन कशें लोकांचे हें करून हाडप हें तांकां बरें पुरेपूर खबर आसलेलें। आज खरें म्हणलें जाल्यार काल राती ते गेल्या उपरांत सरकारान 1 दिसाचो दुखवटो दवरूंक जाय आशिल्लो, पण खबर ना कित्याक लागून दवरूंक ना। पण आसूं, आमकां सगळ्यांक तेंच्या बद्दल दुख्ख जालां, तेंच्या फॅमिली वांगडा आमी त्या दुखान सामील आसा। आनी आनी कितें म्हणटलीं की इतले मन मेळोळे मनीस, म्हाका दिसता काँग्रेस पार्टीक व्हडलो एक धक्को लागला आसतलो, कित्याक काँग्रेस पार्टीचो एक खामो ना जाला, देशाचो खामो ना जाला। एक देशाक लागून काम करपी पार्टीचे मागीर येतात, देशाक लागून काम करपी आसा ते प्रायम मिनिस्टर 2 फावटी जावन तेंच्यांनी जे देशाक लागून काम केलो, आतां एज जाल्या कारणान तांकां जिवाक बरें नासलेलें ते बरोबर आसा, पण तरी सुद्दां तेंचे विचार पळय आसलेले, तेंचे काम करपाची क्षमता जी आसलेली ती पुरेपूर अशें दिसतालें की आजुनूय हेका काम करपाची उमेद आसा अशें म्हणून। थंड स्वभावान मन मेळावू सगळ्या लोकांक बरें दवरून सगळ्या लोकांक एकवट करून जे काम करताले ते आमचे मनमोहन सिंग। तेंच्या नांवा प्रमाणें ते आसलेले मनमोहन, म्हणजे मना प्रमाणें तेंच्यांनी दुसऱ्या लोकांक सुद्दां तशें हें केल्लें। आनी आमी मागता परत एकदां तांकां लागून आमी मनासून तांकां श्रद्धांजली दिता आनी तेंच्या फॅमिलीक तेंच्या दुखान आमी सामील आसा।